बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. हांव तुमचो सासणीक मोगान मोग करता. म्हणलो सर पदवीदार देव समिया जेजू ते मनीस जालो आनी आमच्या मदेकात उंड्या रुपार हजर जाता. बोपय सक्रामेंताचें आराधन करूंक आमी तयार जावया. गावन तें गीत तुजो हांव मोग करता समिया आमच्या कांताराच्या बुकांत L15 देवी गायना कांताराच्या बुकान L15 पान नंबर 163 पेज नंबर 163 L15 तुजो हांव मोग करता समिया तुका अर्गां दिता धनिया. तुझो मोग करता सोमिया तुका अर्गां दिता धनिया. तुझो मोग करता सोमिया तुका अर्गां दिता धनिया. तुझो मोग करता तुका अर्गां दिता मुजो सोमी मन मानून घेता. तुझो मोग करता तुका अर्गां दिता मुजो सोमी मन मानून घेता. मुझ्या सोमिया मुझ्या देवा मुझ्या सोमिया मुझ्या देवा मुझ्या सोमिया मुझ्या देवा मुझ्या सोमिया मुझ्या देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. आराधन हांव करता सोमिया सर पडून वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सोमिया सर पडून वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सर पडून वंदिता मुजो सोमी मन मानून घेता. आराधन हांव करता सर पडून वंदिता मुजो सोमी मन मानून घेता. मुझ्या सोमिया मुझ्या देवा मुझ्या सोमिया मुझ्या देवा. काळजांतान उलो मार. मुझ्या सोमिया मुझ्या देवा मुझ्या सोमिया मुझ्या देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. सांत तोमासा बरी ह्या बोपोय सक्रामेंतान पळय तुज्या धन्याक पळय तुज्या सोमियाक पळय तुज्या धन्याक. सर्गा संवसाराच्या देवाक तूं पळय आनी म्हूण काळजांतान म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हजी खाखोत कर म्हजी बेरमत पाव म्हजे बातकां बक्षी म्हजेर आशिर्वाद गाव म्हजें दूख तूं बुजय. बरवसो दी भावार्थ दी विस्वास दी सर समृद्धी दी आनी देव तुज्या हर एका गरजान पावतलो. तुझी स्तुती गाता सोमिया तुका महिमा दिता धनिया. तुझी स्तुती गाता सोमिया तुका महिमा दिता धनिया. तुझी स्तुती गाता तुका महिमा दिता मुजो सोमी मन मानून घेता.
तुझी स्तुती गाता तुका महिमा दिता मुजो सोमी मन मानून घेता दोन्ही हात वयर कर बाप मुझ्या सोमिया मुझ्या देवा मुझ्या सोमिया मुझ्या देवा मुझ्या सोमिया मुझ्या देवा मुझ्या सोमिया मुझ्या देवा हालेलुया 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 तुका भोगलाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका बोलवे तुका महिमा तुका राजवडकी तुका अधिकार तुका हरसेले जाव समया तुझे नाव आता आणि सदा सर्वदा स्वर्गा संसाराच्या धनिया रचणारा सर्वपदेतरा देवांच्या देवा रायांच्या राया हांव तुका नमस्कार करता हांव तुका प्रणिपात करता हांव तुका मान करता हांव तुका वंदिता हांव तुका वर्णिता हांव तुझी महिमा गाजयता तुझी महिमा हांव गायता हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्या बोपई सक्रांतीच्या हजरपणात वेळ करसून देवाच्या उतरांचेर आमी नियाळ करया आमी उक्त करया पवित्र पुस्तक आमी काडया किर्तनाचो बूक 101 आवस्वर आमी काडया प्लीज टेक साम 119 कीर्तन 119 साम 119 प्लीज टेक वर्सेस 9 to 16 9व्या वडीर तावन 16वी वळ पर्यंत मोगाचे न्हू म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा तरणाटो मनीस आपली छाल निर्दोशी कशें सांबाळीत तरणाटो मनीस आपली छाल निर्दोशी कशी सांबाळीत तुज्या उतराक पाळो दिवन तुझ्या उतराक पाळो दिवन सगळ्या म्हज्या काळजांत हांव तुका सोदता सगळ्या म्हज्या काळजांत हांव तुका सोदता तुज्या आज्ञाचो मारोग सोडून सोलोंक म्हाका दिवं नाका तुझ्या आज्ञाचो मार्ग सोडून सोलोंक म्हाका दिवं नाका तुजेर पातक करिना जावंक तुजेर पातक करिना जावंक तुजें उतर म्हज्या काळजांत बाळगून दवरता तुजें उतर म्हज्या काळजांत बाळगून दवरता सर्वेस्परा तूं सदैव सर्वेस्परा तूं सदैव तुजे आदेश म्हाका शिकय तुझे आदेश म्हाका शिकय तुज्या तोंडांतले निर्णय तुझ्या तोंडांतले निर्णय म्हज्या वोंटांनी हांव परगडतां म्हज्या वोंटांनी हांव परगडतां धन संपत्तेक लागून संतोषचे प्रास धन संपत्तेक लागून संतोषचे प्रास तुज्या शिकोवणे प्रमाणे सोलोन हांव चड संतोषतां तुझ्या शिकोवणे प्रमाणे सोलोन हांव चड संतोषतां तुज्यो आज्ञा हांव नियाळतलो तुज्यो आज्ञा हांव नियाळतलो तुज्या वाटांक हांव लक्ष दितलो तुझ्या वाटाक हांव लक्ष दितलो तुज्या आदेशांनी म्हाका संतोष मेळटा तुझ्या आदेशांनी म्हाका संतोष तुजें मेळटा. उतर हांव केदींच विसरचो ना तुझे उतर हांव केदींच विसरचो ना. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. वैयक्तीक रितीन मोगाचें ह्या किर्तनकाराच्या उतरां प्रमाणे बोपय सक्रांतले जेजू लागीं आमी उलोवया समिया जेजू तुज्या आदेशांनी म्हाका संतोष मेळटा तुजें उतर हांव केदींच विसरचो ना तुज्या आदेशांनी म्हाका संतोष मेळटा तुज्या उतरांनी तुज्या सुवार्तेंतय तुज्या शिकोवणेंतय तुज्या फर्मणांतय तुज्या आज्ञांतय तुज्या उपदेशांतय म्हाका संतोष मेळटा तुजें उतर हांव केदींच विसरचो ना म्हज्या काळजांत हांव जगोवन दवरतां तुजे संदेश तुजें मार्गदर्शन तुजी शिकवण म्हज्या काळजांत जगोवन दवरतां म्हाका आमच्या कंताराचो बूक आमी उक्त करया आनी काडया कंतार नंबर 30 ऑन पेज नंबर 88 पान नंबर 88 कंतार नंबर 30 दुस्मानाचे कोटे आमी नाश करूंक सतानिधीन सदां आमी थीर रावंक सैतानाचे राज तें अंत करूंक बोबाट मारो स्तुती होकळाप आमी गायता व्हडा संतोशान व्हडा आनंदान ताळये पेटोवन आमी गावया दुस्मानाचे कोटे आमी नाश करूंक
सथानीती सदा आम्ही स्थिर राहूंकू सैतानाचे राज ते अंत करूंकू बोबाट मारू स्तुती होगळा पामी गायता दुश्मनाचे कोटे आम्ही नाश करूंकू सतानीती सदा आम्ही स्थिर राहूंकू सैतानाचे राज ते अंत करूंकू बोबाट मारू स्तुती होगळा पामी गायता हालेलुया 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 गरुडाक तरणाट पोवन येवच्या बोरी आत्म्याचे तरणाट पोवन म्हाका फावो कर गरुडा तरणाट पोण येवचे बरी आत्म्याचे तरणाट पोण म्हाका फावो कर सोमी जेजू मोजे थंय जियेवन आसतना अनवार मोजेर केदीस ते येवचे ना सोमी जेजू मोजे थंय जियेवन आसतना अनवर मोजे केदीस ते येवचे ना दुस्मानाचे कोटे आमी नाश करूंकू सदानीती सदा आमी स्थिर राहूंकू सैतानाचे राज ते अंत करूंकू बोबाट मारू स्तुती होगळा पामी गायता धर्नीक बार के दिसू जायना का जेजू थंय सदांचू जियेवन राव धनी बार के दिसू जायनाका जेजू थंय सदांचू जियेवन राव सावळेन ताच्या तूं रावताना काळण्यो के दीस अशें तुज्या येवच्यो ना सावळे ताच्या तूं रावताना सरशीन तुझ्या येवच्यो ना दुस्मानाचे कोटे आमी नाश करूंकू सदा नितीन सदा आमी स्थिर रावूंकू सैतानाचे राज ते अंत करूंकू बोबाट मारू स्तुती होगळा पामी गायता दुस्मानाचे कोटे आमी नाश करूंकू सदा नितीन सदा आमी स्थिर राहूंकू सैतानाचे राज ते अंत करूंकू बोबाट मारू स्तुती होगळा पामी गायता हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. La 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 la. Hallelujah. Marakara la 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 la. Elohim Adonai. El Gibor. Jehovah Nissi, Jehovah Shammah, Jehovah Rapha, Jehovah Yasera. Hallelujah. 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 उत्पत्ती बुक पहिला वसूर 20 आणि 8 जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 28. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें, वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी बरा आनी ती तुमचे स्वाधीन हाडा. दर्याच्या मासल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वीर जियेतल्या सर मनजातीचेर अधिकार चलया. कितले अपुर्बायेचीं उतरां. वाडा आनी सडा देखून मोगाचें ना आमच्या काळजांत आशा ती एक वर्ती आशा. कितें आशा? होय हांवें चड शिकप जाय, होय हांवें बऱ्यांतलें बरें काम करी जाय, होय हांवें बऱ्यांतलें बरें ह्या संवसारांत कार्यक्रमां मांडून हाडी जाय, होय हांवें ह्या संवसारांतले बऱ्यांतले बरी जाणवाय जोडी जाय. चड चड जाणवाय, चड चड माहेत, चड चड संगती हांवें अपुर्बायेन जाणा जाय. होय
देखून म्हाका जेन्ना ल्हान भुरग्यांत आसा ती आशा जाणा जायचें तें कितें हें कितें सुरवेर ल्हानशें भुरगें जल्मात आसतना ताचो पांय म्हणलें ताका कळना तो पांय धर न्ही साबोंक पळयता पळयला ल्हान भुरग्यान आपलो पांय साबोंक पळोवचें बोट साबोंक पळोवचें उपरांत तांकां कळटा तांचो पांय तांचोच तो साबोंक जायना साबल्यार तांकांच दुखता आनी भुरगीं व्हड जातना थंय हांगासर धांवूंक पळयतात सुरवेर काले म्हण कळना थंयसर कोटारली एक कीड मेळ्ळ्या तोंडान घालून साबोंक पळयता उपरांत तांकां कळटा तें खावचें न्ही म्हणजे देवान म्हाका जेन्ना आमकां दिला तो आदेश वाडा आनी सडा देखून वाडता आसतना आमी म्हाका जेन्ना नवें नवें शिकप आमी शिकता नवें नवें विज्ञान आमी शिकता आनी मात न्ही सगळो संवसार आमकां आपणाय जाय म्हण बघता देखून मनशां थंय आशा पळया म्हाका थंय भोंवूंक हांगा भोंवूंक संवसाराचे कोणशे पळोवंक सोबीत सुंदर दृश्यां पळोवंक मनशाक आशा आनी थोडे बूक वाचूंक आनी चड तणवाय जोडूंक आनी नवीं नवीं यंत्रां सोदून काडूंक मनीस सगळो संवसारार भोंवन जाला देखून मनीस ह्या दिसांनी स्पेसाक अंतरिक्षा वचूंक पळयता चंद्रमाचेर वचूंक पळयता मंगळ ग्रहाचेर वचूंक पळयता मनीस चड आनी चड म्हाका न्हू आस्तबदीक जोडूंक पळयता ग्रेस्त काय चड पयशे चड आस्तबदीक म्हाका जेन्ना हातूंत कांय वायट ना हातूंत कांय पातक ना कित्याक देवान ती आशा अत्रेक मनशां थंय घाला वाडा आनी सडा आनी समृद्ध जाया पृथ्वी भरा ग्रेस्त काय जडा मात न्ही समयान दिल्लो आनी एक आदेश सर मासल्यांचेर सर सुकण्यांचेर सर मनजातीचेर अधिकार चलया मासल्यो खंय आसात उदकाचेर नियंत्रण चलया म्हाका जेन्ना आमी जाणा उदक भिरांकूळ जाल्ल्या वेळार वादळाचो पावस आयल्यार आवर आयल्यार सुनामी आयल्यार उदकाक म्हाका जेन्ना आमी आडयल्ल्या बरी ना तरी ताचेर विविध रितीन नियंत्रण करूंक देवान मनशाक जाणवाय दिल्या आनी त्या मासल्यांचे अधिकार चले मनशाक जाणवाय दिल्या आकाश वयल्या सुकण्यांचेर म्हणजे आकाश ते अंतरिक्ष आनी अंतरिक्षार आसा ती ग्रहां नक्षत्राचे राशी गॅलक्सीज द युनिवर्स मनीस चड आनी चड जाणा जावंक आशेता कित्याक देवान ती जाणवाय मनशां थंय घाल्या आनी मन जातीचेर सगळ्या पृथ्वीचेर कितली देवान संपत्ती दवरल्या धन धिरवें दवरलां के दवरतले गूढ रहस्य घुट थंयसर आटापून आसात मनशाक ती आशा उर्बा नवें नवें जाणा जावंक म्हाका जेन्ना ही समृद्धी आपणान जोडीचें म्हणलें देवान मनशांचेर घाला पूण प्रकृतीक म्हळ्यार म्हाका जेन्ना ताचेच म्हणली नियम आसात प्रकृतीन ताचेच म्हणली सकत आनी ताचेच म्हणलें भिरांकूळ क्रूरत्व त्या प्रकृती थंय आसा देखून मनशान कितें करूंक आसा आपली जाणवाय वापरून तांकां नियंत्रणाखाल करूंक आसा तांकां नियंत्रणाखाल करीचें जाल्यार मनशाक पयलें आपणाक कसो नियंत्रणाखाल दवरूंक आसा सबार जण चिंताचो सुलाभयेन शिकप शिकयत म्हण जायना कठीण परिश्रम करूंक आसा थोडे पणी न्हिदेत आसतना न्हीद खळण न्हीद देगे दोन शिकोवंक आसा जाग्यार रावन शिकोवंक आसा व्यायाम करूंक आसा कुडीचेर कूड जर तर पिड्यान पडोवन नजो कुडींत शिस्तेन जियोंक आसा देखून म्हाका जेन्ना आमी जर तर वाडा जाय आनी सडा जाय आनी आमी समृद्धी जोडी जाय ताका पयलें गरजेचें म्हाका जेन्ना शिस्तेचें जिवीत शिस्त भितरल्यान शिस्त भायल्यान मनशान आपल्या भोगणांचेर नियंत्रण करूंक आसा मनशान आपल्या मतीच्या चिंतनाचेर नियंत्रण करूंक आसा एकाग्रता यस कॉन्सन्ट्रेशन कितें आपल्या जिवितान जोडूंक आसा ताचेर मोन दवरून कठीण परिश्रम करूंक आसा बैली शिस्त कुडीची शिस्त समाजांत कशें वर्तन करी जाय कोणा लागीं कशें उलय जाय धन्या लागीं कशें उलय जाय शिकलेल्या लागीं कशें उलय जाय ग्रेस्तां लागीं कशें उलय जाय दुबळ्यां लागीं कशें उलय जाय हाता सकला काम करता त्या कामगारांक कशें चलय जाय आपल्या कुटुंबांत कशें आपलें कुटुंब चलय जाय ही शिस्त म्हाका जेन्ना गरजेची थोड्यांचें केवळ मागल्यार पुरो म्हण म्हाका जेन्ना केवळ मागल्यार पावना मागणें गरजेचें म्हत्वाचें पूण शिस्त गरजेची आनी दुसरें जावन म्हाका जेन्ना मावल्यां गरजेची नैतीक मावल्यां मॉरल वॅल्यूज एथिकल वॅल्यूज आमच्या जिवितांत भोव गरजेची जर तर मावल्यां नात नो एथिकल वॅल्यूज नो मॉरल वॅल्यूज यू कॅनॉट मल्टिप्लाय इन्क्रीज अँड बिकम रिच इन युअर लायफ तुज्या जिवितांत जाय नैतीक मावल्यां जो हांवच्या वांजेलान 15व्या वर्सुरान समी जेजू कितले आपुर्वेन म्हणटा हांव जावन आसा खरी दाखवाल तुमी जावन आसात फांटे आनी हातूंत 8व्या वळीर समी जेजू म्हणटा जॉन चॅप्टर 15:8 तुमी यथेश्ट फळ दिवन म्हजें शीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा प्रकट जाता तुमी यथेश्ट फळ दिवचें फळ वाडचें आनी चडचें फळ म्हळ्यार बी घालून जाता तें मातयेन पडून मरता पूण मेल्यार एक नवें झाड नवो रूख नवी वाल उदेता वाडटा आनी जायतीं फळां जातात जायतीं तरकारी जाता जायती वनस्पती जातात जायते
जायते अपुर्बेचे रुचीक फळ, रुचीक तरकारी, रुचीक वनस्पती, रुचीक अपुर्बेचे संगती थंयसर आसा जातात. आमच्या जिवितांत आमी सोम्याक आमच्या जिवितांत स्वागत करीत, देवाक आमच्या जिवितांत स्वागत करीत, देवाची सकत घेवन म्हणजे पवित्र आत्म्याचो अभिषेक घेवन देवाच्या उजवाडाच्या काल आमी जियेजय. त्या दळा आमी ह्या संवसारांत चडची वाडावळ, समृद्धी, ग्रेस्तकाय अर्थाभरीत जाता. नाजाल्यार ही संवसारी ग्रेस्तकाय, समृद्धी, वाडावळ मात्र आमी आपणाक वचून जर तर आमच्या जिवितांत देवूच ना जाता, आमी उरचे तसलें फळ दिना, या नाश जावचें तसलें फळ दिता. तर मोगाच्या अनुभव पळय सक्रामेंताचेर आमी दीस घालया. आमकांच आमी सम्याक समर्पण दिवया. सम्याक आमच्या जिवितांत आमी स्वागत करया. सम्याचो आदेश आमच्या काळजांत तो जिवो जावं दी, क्रियाळ जावं दी. हांवें वाडा जाय आनी हांवें सडा जाय, हांवें समृद्धी जायची, हांवें चड आनी चड जाणवाय जोडीची, हांवें चड आनी चड शिकाप जोडीची, हांवें चड आनी चड जोडी जाय, कठीण परिश्रम करून चड आनी चड पयशे, आस्त, बदीक सगळें जोडी जाय. पूण देवाच्या उतरांच्या उजवाडाक घाल. जें कितें जोडलां हांवें तें हांवें भोव अपुर्ब्यान ह्या संवसारांत हांवें तें वापरूं जाय, हेरांत तें वांटून घेजय. कित्याक ह्या संवसारांतले म्हजे दीस थोडेच, सर्ग म्हजे शाश्वत जागो, हो संवसार केवळ क्षणीक. सम्याक तुज्या जिवितांत आपयता आसतना, तो तुज्या जिवितांत वाडत वाडत येता आसतना तुज्या कुडींत नवी बरी भलायकी येता, नवी उमेद येता, नवें तरणाटपण येता, नव्या तरान तुज्या जिवितांत तूं क्रियाशील जाताय. देखून पवित्र आत्म्याच्या अभिषेका खातीर आमी मागया. आमच्या कंदाराच्या बुकांत आमी काडया. कंदार नंबर L30. प्लीज ओपन युअर हिम बुक. दैवी गायना L30 ऑन पेज नंबर 171. 171 ಪಾನ್ ನಂಬರ್. ಸರ್ವರನ್ನು ನಾ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ಸರ್ವರನ್ನು ನಾ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ನೋಯಿಸಿದವರನ ಕ್ಷಮಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ಸರ್ವರನ್ನು ನಾ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ನೋಯಿಸಿದವರನ ಕ್ಷಮಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ, ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ, ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಶೋಧನೆಯನ್ನು ನಾ ಗೆಲ್ಲಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ಶೋಧನೆಯನ್ನು ನಾ ಗೆಲ್ಲಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ವೇದನೆಯೆಲ್ಲ ನಾ ಸಹಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ವೇದನೆಯೆಲ್ಲ ಸಹಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ हात वयर कर, पडा तानेन आनी कृपेन मागा. ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ पवित्र आत्मा देवान येतलो तुमचेर, ताज्या फळांनी तुमकां नेटयतलो, ताज्या देण्यानी तुमकां अभिषेक करतलो. स्वीकार करा पवित्र आत्म्या. ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. मोगाचें
पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाला आमी मागया. आयच्या दिसा सगळ्या संवसारभर जे कोण जनन दिवस आचरसून आसात तांच्या सांगाता मेळून आमी संतोष पावया. तांकां भागी जनन दिवस आमी मागया. देव तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालून दी. तांकां जिवितांत वाडवळ, समृद्धी, ग्रेस्तकाय आनी विशेषान पवित्र जिवीत आनी पवित्र आत्म्याचो अभिषेक फावो जावचे खातीर मागया. सेलेब्रेटिंग बर्थडे मेरी लोबो थाने, आमंडा कार्डोजा वाकोला, रईसन क्रास्टा आकाश क्रास्टा बोंदेल. हॅपी बर्थडे टू यू. गॉड्स अबंडंट ब्लेसिंग्स अपॉन ईच अँड एव्हरी वन ऑफ यू. काजाराचो वार्षिक दिवस आचरितात जॅनेट आनी सुनील क्रास्टा सुळ्या. काजाराचो वार्षिक दिवस आनी विविध तरांचे सेलेब्रेशन आसा. संतोष संभ्रम आचरसून आसात. तांचे सांगात आमी संतोष पावता. देवाक अर्घ आनी होगलाव दिता. तांच्या जिवितांत बरी भलायकी, सुख, संतोष, शांती, समाधान आनी तांच्या जिवितांत जें कितें मागलां तें देवान तांकां फावो केल्ल्या खातीर. मार्सेल डिसोजा मुडिपू, लेस्ली लोबो पुत्तूर. जायतीं बरेपणां लाभल्यांत आराधनांत मिसाच्या बलिदानां वांटो घेतल्या वरवीं देखून आमी सगळीं सांगूंक हांगासर सकना. पूण देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया. अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू. विविध त्या सांग पासत आमी मागया. जोसलीन आनी जॉयलीन फेर्नांडीस हांच्या त्या सांग पासत. विशाल रोड्रिगस कुलशेकर. तशेंच एकल्याचें आज ब्रेन ट्युमराचें ऑपरेशन आसा ताच्या पासत आमी मागया. स्टॅनली म्हणलो भोव पिडेस्त आसा. जेस्सी म्हणल्याचे भयणीक गॉल ब्लॅडरान फातर आसात आनी एका भयणीक ब्रेन ट्युमराचें ऑपरेशन आसा आनी 12 जाणांक कॅन्सर आसा. कॅन्सर पिडेची गुण जावचे खातीर, विविध तरांचे पिडा गुण जावचे खातीर, मानसीक पिडेस्तां खातीर मागोवंक बाब साहेबांनी उला दिला. सर त्या समा देवा मुखार आमी दवरया आनी म्हणया आयक आमचें प्रार्थन येसोमिया. फुलगतीन त्या आत्म्या पासत ह्या म्हयन्यांत विशेश रितीन आमी मागया. देवादीन जोसेफ आनी एलिझा फेर्नांडीस ताने. देवादीन स्टीफन डिसोजा, एवाक्रिस्ट फेर्नांडीस अंधेरी. देवादीन लुडिना क्लेरेसा मोंतेरो सुरतकल. देवादीन जाल्ल्या मास्कारान घेतल्या कुटुंबांतल्या सांद्या पासत उडास करता. लिना मास्कारेनस मँगलोर. देवादीन जॉन रेबेल्लो. देवादीन सिंथिया रेगो. देवादीन फ्रांसीस फिलोमिना मतियास. देवादीन जेरोम आनी आयरीन कर्नेलियो सांताकट्टे. देवादीन बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा नीरमार्गा. पुलगतींतल्या आत्म्याचो उडास करता गॉडविन मोंतेरो सुरतकल. देवादीन जाल्ल्या पुलगतींतल्या सर आत्म्याचो उडास करता लीना आल्फ्रेड मार्टिस बँगलोरू. देवादीन एलिझा डिसोजा. पुलगतींतल्या आत्म्याचो उडास करता शांती नोरोना कुवेट. देवादीन अँटनी गोन्साल्वीस उर्वा. देवादीन मायकल फेर्नांडीस पालगर. देवादीन विल्मा फिलोमिना रोड्रिगस वालेन्सिया. पुलगतींतल्या आत्म्याचो उडास करता लायनल जॉयस्टन डिसोजा मोडिपो. देवादीन फ्रांसीस आनी फिलोमिना मिरांडा ताने. देवादीन जाल्ल्या कुटुंबांतल्या सांद्याचो उडास करता अरुण डिसोजा सुरतकल. देवादीन लिल्ली फेर्नांडीस मुल्की जनन दिवस उडास करता. देवादीन जाल्ल्या ॲरन जॉयल फेर्नांडीस दुबय हाचो. डिसोजा गेल्या कुटुंबांत सरलेल्या मलगड्यांचो उडास करता रॉबिन आंतरली. देवादीन जाल्ल्या कुटुंबांतल्या सांड्यांचो उडास करता जोसेफ डिसोजा तिरुपूर. पुलगतींतल्या आत्म्याचो उडास करतात पिंटो फॅमिली मँगलोर. देवादीन सायमन कोयेलो पालिमार. देवादीन जेकब क्रास्टा बोंदेल. देवादीन इसिदोर कोरिया बोरिवली. देवादीन अनास्तासिया डिसोजा ऐरेली. सर सरलेल्या पासत आमी मागया. सासनाचो विशय दी तांकां येसोमिया. निरंतर प्रकाश तांचेर फांगो दी. समाधानेन ते विशय घेवन दीत. आमेन. सरलेल्या समेस बोड तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दीत. आमेन. म्हाका चरण दिवी घाल. हात वयर करून पवित्र आत्म्या खातीर आमी मागया. ಸೈತಾನನ ಶಕ್ತಿಯ ಬಂಧಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯ ಬಂಧಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ರೋಗಿಗಳಿಗೆ ಸೌಖ್ಯ ನೀಡಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ರೋಗಿಗಳಿಗೆ ಸೌಖ್ಯ ನೀಡಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ.
तुझे आयकोंक शेता सोम्या तुका घेवंक लायना वेदीस शियेव तुझ्या देवणान बागेता सोम्या तुझे थंय हांव एकवटा नामा सोम्या नामान तुका जेवणा तुझ्या धडक म्हाका बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो मोगाचे न्हू लगभग 20 वर्सां आदी आमच्याच भारतांत 2 जण मारतीर मेल्ले आमकां आजुनी उडास आसा ग्राहम स्टेन्स म्हणलो ऑस्ट्रेलियाचो एक मिशनरी ओरिसांत ताच्या भावार्था खातीर जिवीशी मारलें तशेंच मध्य प्रदेशांत राणी मारिया म्हणल्या एका सिस्टरीक तिच्या भावार्था खातीर तिका लगाट काडिल्लें आमकां आजुनी कळीत आसा देव विविध संदर्भार मारतीरांक धाडटा आमच्या भावार्थान आमकां जिवाळ करूंक आमच्या भावार्थान आमकां घट करूंक अशेंच लगभग 1580 वर्सांत सांत जोसेफात म्हणल्या एका मारतीराक देवान संवसारीत हाडिल्लो हो बिस्प आनी मारतीर जावन आज नांवाडला आदी पोलंड आतां आसच्या युक्रेन म्हणल्या देशांत एका ऑर्थोडॉक्स कुटुंबांत तो जल्मल्लो उपरांत तो एक कॅथोलीक जावन परिवर्तन जाता आनी सान बेजिलान आसा केल्ल्या त्या सभेक तो जॉयन जाता आनी एक पाद्र्याप जाता उपरांत पोलाक म्हणल्या एका दियेसिसीचो तो बिस्प जाता त्या वेळार मार्टीन लुथर हाणें आसा केल्लो प्रोटेस्टंट ग्रूप आशिल्ले तशेंच विविध पंगड क्रिस्तांवांत उब जाल्ले आनी त्या वेळार सांत जोसेफात सर्व धर्मा मदें तशेंच क्रिस्तांवांच्या पंगडा मदें एक बरो संबंध आसा करूंक तो प्रयत्न करता आनी अशें तो प्रयत्न करता आसतना सबार लोकांतय लोक ताचे ते वैरी जातात आनी अशें उपरांत ताका एक मारतीर जावन मोरा जाय पडटा ताका धरन जिवीशी मारन उदकांत ताका उडयतात मागीर चरित्र सांगता सबार दिसां उपरांत न्हंयत उडयल्ली ताचो जीव ताची कूड कितेंच बाधक जायनासतना तांकां पळोवंक मेळटा मागीर ताची कूड रोमांत व्हरून थंयसर नेके पितात मोगाचे न्हू आज आमी हांगासर खंयच्या वस्तूर घाला तांबडे वस्तूर घाला कित्या पासत हो मारतीरांचो उगडास काडच्या पासत तांणी आपल्या रक्ता मुखांत्र तांचो भावार्थ पासारलो आनी त्याच रक्ता मुखांत्र आमच्या भावार्थाचें बी आमच्या जिवनांत वंपलां देखून तांचे पासत आमी अर्गां दिता आसतना आमकां देवान दिल्लो तो भावार्थ तिरासानेन आनी धैर्यान जियोंक जाय ती कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी विशेश तरान मागया आतां भावांनो आनी भयणीनो ह्या मिसाच्या बलिदानांत फावो ते बरी वांटो घेवच्या खातीर आमची सर पातकां आनी सुकी आमी वळखून घेवया आनी देवा बापा लागचें बक्षाने आमी मागया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता
मनात चिंतून आनी तोंडात उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भगेवन सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो ह्या खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता हांव. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकृत सोमिया काकृत क्रिस्ता काकृत क्रिस्ता काकृत सोमिया काकृत सोमिया काकृत. प्रार्थुया. बापा तुझ्या मोगाच्या आत्म्यान बरोवन भगवंत जोसेफातान आपल्या शेळ्यां पासत आपलो जीव दिलो. तुझे पवित्र सभेंत त्या आत्म्याची पदवी अजुनी दाखय आनी आमी आमच्या भाव भयणी पासत जीव दिवंक पाटी सराना जावच्याक आमकां ह्या मोगाच्या आत्म्यांत सक्तिवंत कर. आमच्या सम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे समय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जाणवायाच्या पुस्तकांतलें वाचप. देवाची वळख नातलेलीं सर मनशां पिशीं दिसता त्या बऱ्या वस्तूंक उदेशी जो आसा ताची वळख करून घेवंक ती सकलीनात. घडलेल्या वस्तूंक चीत दिवन घडणाराक ती वळखूंक नात. उजो वारें वा झडझडीत वारें नेकेत्रां मंडल उदकाचो लोट वा आकाशाचे दिवे ही सगळीं संवसार चलोवपी देव म्हण ती समजाली. ह्या वस्तूंचे सभायेक बुलोवन ताणी ह्यो देव म्हणून व्यक्लो जाल्यार तांचो धनी ताचे प्रास श्रेश्ठ म्हूण ताणी समजून घेवंक जाय आसलें. कित्याक सभायेच्या मूळ घडणारान त्यो रचलेल्यो. तांची पदवी आनी तांचें बळ तांकां विस्मीत करूंक पावली जाल्यार तो केल्यात तो तांचे प्रास चड पदवेदार म्हूण तांणी समजून घेवंक जाय आसलें. कित्याक रचनांच्या व्हडपणा आनी सभाया वरवीं अनुमान करून तांच्या रचणाराक आमी वळखूंक पावता. तरी ह्या मनशांचो गुन्यांव व्हड न्हय. कित्याक देवाक सोदतना आनी तो मेळचे खातीर अत्रेक्त आसतना ती वाट सुकोवन गेली जावयेत. ताणें केल्ल्या वस्तू मदें रावन तांचो ठाव घेतना तांचें भायलें रूप पळोवन ती भुलतात. कित्याक दिसत्यो वस्तू सोबीत आसात. तरी तांकां गुन्यांव ना म्हूण सांगूंक जायना. कित्याक संवसाराचो ठाव घेवंक तांकां इतली जाणवाय आसा जाल्यार ताच्या धन्याक हाचे प्रास वेगीं सोदून काडूंक तांच्यान कित्याक जालें ना. देवाचें उतर हें देवाची व्हड उपकार. श्लोक. अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता. अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता. अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता. मळब ताच्या हातांचो वावर परगडता. एक दीस दुसऱ्या दिसा ही संगत सांगीत आसा. एक रात दुसऱ्या रातीक ही खबर कळयत आसा. अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता. शब्द ना उतर ना. तांच्या काळजाचो आवाज आयकूंक येना. तरी तांचो ताळो पृथ्वीचेर शेकान शेक घासता. तांचो संदेश संवसाराच्या पंतान पंत पर्यंत पावता. अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता. उद्गार उबे रावया. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia.
दृढ रावा आणि तुमच्या तकल्यो उबान धरा, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वस्व तुमचे सोवे असो. तुमचे सोबे असो. चालकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येशूया. जेजू आपल्याशी सांग म्हणालो, जसे नव्याच्या काळार घडले तसे मनुष्यभूत येवचे काळारय घडतले. नये तरवांत वेसो दीस पर्यंत लोक खावन पिवन आसलो, लग्न घेतलो आनी दितलो, आनी बुर्तगत आयलो आनी सगळी नाच जाली. तशेंच घडले लोताच्या काळारवी. लोक खावन पिवन व्यापार करून शेतां लावन आनी घरां बांदून आसलो. पूण लोत सुदामा तावन भायर चड गेल्ल्या दिसाच मलबार तावन उज्याचो आनी गंधकाचो पावस ओतलो आनी ती सगळी नाच जाली. हेच बरी घडतले मनशा प्रत्यक्ष जातलो त्या दिसा. त्या दिसा घराच्या पाक्यार आसा तो घरा भितर असलेले आपले बदी खडग सगळा देवाना जावं, तशेंच शेतांत आसा तोय आपल्या घरा फाटी वचना जावं. लोताच्या स्त्रीक कितें घडले ते उडास करा. जो कोण आपलो जीव वाचूंक सोदता तो आपलो जीव होगडयतलो, आनी जो कोण तो होगडयता तो सोबीत उरयतलो. हांव तुमकां सांगता, ते राती एकाच अंथरुणार दोग न्हिदून आसतले, पूण दोगां मदले एकल्याक व्हरतले आनी एकल्याक सोडटले. दोगी स्त्रियो सांगाता घोव दवळून आसतल्यो, पूण एकल्याक व्हरतले आनी एकल्याक सोडटले. केय सोमया म्हणून शिष्यान ताका विचारले. जेजू तांकां म्हळे, जंय मोड्या पडला ते गीत समोर जातात. देवाचे उतर हे वाकली तुका क्रिस्ता. जेजू आईच्या वांजेलांत आमकां सांगता, नोयेच्या वेळार लोक खाण पिवन गम्मातां करून देवाची विसर पडोवन जीवन आसलो. तांकां रसल्या देवाक तांणी विसरलें, आनी तशें जाल्ले वरवीं देवान तांचे वयर एक कर्ग धाडलें. पावस आयलो आनी त्या पावसांत तो लोक पुरा नाश जावन गेलो. तशेंच जेजू परत्यान उगडासा काडटा. लोताच्या वेळार तशेंच जालें. लोक देवा तावन पयस वचून पातकांत जीवन आसलो, आनी एकच पारा देवान तांचे वयर खर्ग धाडलें आनी सगळो लोक नाश जावन गेलो. देखून आमी तशें जाय नजो म्हणून मोगाचें न्हू, जेजू आमकां उलो दिता. आमी निरंतरी तयार आसा जंय आमची पातकी जिणी बदलून जेजूच्या वाटेन आमी चलोवन देवाच्या कुशे प्रमाणे आमचें जीवन रुपीत केल्यार आमी खंडीत जावन त्या आमच्या अकरेच्या घडयेक थायर आसतल्या म्हणून जेजू आमकां उलो दिता. देखून मोगाचें न्हू, ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी विशेश तरान मागोवंक जाय. आमच्या दिसपट्ट्या जिवनांत आमी देवाची कृपा मागोवंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आमी पातकी जावन आसाव. सबारपटी आमी देवा तावन पयस वेताव, ताच्या वाटे तावन आमी पयस वेताव. ताणें आमकां बसयल्ल्या त्या सुवाते तावन आमी पयस वेताव. देखून आमी निरंतरी देवा थंय फाटी येवंक आमी प्रयत्न करी जाय. जावंक पुरो आमी पातकी,
पूण देव आमकां ताच्या कृपेन भरता, ताच्या बेसांवांनी भरता आनी आमकां एक नवी जिणी जियोंक जायती कृपा आनी बेसांवां तो आमकां फावो करता. देखून देवा लागीं आमी विशेश तरांनी आमी मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया ताची कृपा आमकां सदांच लाभोवन दी आनी ताच्या बऱ्या वाटेन चलोवंक जायती कृपा आमकां देव फावो करून दी. Bertone kita D8 Pansangko Salisan 1 page 41 D8. Jiwan muche somia mote dene maka sosaria poina zaune kare berida Jesus sangi beto dida hilang kari gowa undo daka solo bodo masarata gowa undo daka solo bodo masarata. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आमच्या काळजांत आसच्या सर ते सावा सोवें मागण्या सोवें सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेऊ. भोव कोनवळ्या बापा, आमच्या देण्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ज्या भावार्थान भाग्यवंत जोसेफातान रगत वारवून साक्षी दिल्या त्याच भावार्थांत आमकां थीर कर. अशें आमच्या काळार जेजूक आमी गवाय दिवंक आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे असो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वर्षे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. जोसेफात तुज्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलोवन आपलें रगत वारवन तुजी पवित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्ष दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमचे असक्तकायेंत क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बोल संपूर्णायेक हाडताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. Pavit, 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 darbaraso servis potum. Sargani संसार भरला तुझ्या वैभवात, पुसर्गी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय, पुसर्गी तुका जय जय. बापा खरंच तूं पवित्र, तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळें. हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात.
ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससनी कराराचें हें रगत, पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सुगुट परगटुया. तुझ्या कोसळी पुनर्जीवन पोनावरवी तुवें आमकां सोडयलां सोमिया. संवसाराच्या सोडवंदारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पर आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पीटर पाऊल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांवकार मुर्य देवाची मे संगती सांत जुजे दिसो पोती, सांत जोसेफात, सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, जुजेफ रेनार्ड मेट्स, यस्विडीचे सर मार्तीर, भगवन धर्मदत्ता आनी सर्क आनी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्यो सर वैयक्तीक खासगी गरजो तशेंच आमच्या कुटुंबाच्यो सर गरजो देवा मुखार समर्पण दिवन जेजूनच शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी धैर्यान आनी भक्तीन मनोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे उशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतलीं, विघ्नां अनवारांतलीं, पिडे शिडेंतलीं, एकसुरपणांतलीं, निरासपणांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडूनदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान आत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशप्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवें आसूं. माया मोग सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर.
देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भवन आणि बहिणीनो, ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी सम्या देवदेवीचे म्हाका फावना प्रभुतान समका भलायकी मेळटली. Somia tuka सेवक त्रेता येण्याक तुझ्या हांव राखून रावता. स्वागत तुका हांव वाज दिता, जिवीत म्हजें समर्पिता. पत्रेगाच्या कुंभाराचे मागणे. मोगाळा जेजू, मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तुबो पवित्र सक्रामेंतांत करोस हजार आसाय म्हूण हांव पाती येता. करोस हजार आसाय म्हूण हांव पाती येता. हांव सर वस्तू प्रास हांव सरुस्तो प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक सादी तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पाती येव न्हू. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता. आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. आनी हांव तुजे ते संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन कितेंकच हांवें जेजू तुजे तावन कितें हांवें वेगळो आसा जावं म्हाका सोडी नाका. वेगळें आसा जावं म्हाका तुज्या सोडी मोगांत नाका. रावंक म्हाका तूं सोडू. तुज्या मोगांत रावो म्हाका तूं सोडू. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, ह्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं आमची काळजां घटाय आनी धीर दिता त्या तुज्या मोगाच्या आत्म्यान तूं भर. अशें भाग्यवंत जोसेफाच्या पावलांनी चलोवन पवित्र सभेच्या माना आनी एकवटा खातीर आमचें जिवीत आमी कुशेन करसूंक आमी फावो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडुकार शेगुणाची वाटे सोम्या म्हाका चलय. कुरपे देण्यान तुज्या आत्मो म्हजो नेत. भेसांव घालून तुजे सदांच म्हाका वागय. शेळे काळीजे मोगान तुज्या पेत. सतावार सताना म्हजे संगी राव. अनवरान परताना सांबाळ म्हाका तूं धर. मोगाळ पुत्र सोवे हांव पार मुली आशिर्वाद दिव आमकां. Bhagavad Gita Govinda, आमचे देवा आमच्या दुश्मनांचे, बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.